social worker Rajesh Dabolkar has expressed his views on an incident that happened in Harvalam village between Bandari Samaj and Maratha Samaj due to a temple issue. Dabolkar alleged that it was a pre-planned attack by the BJP government. इन्सिडेंट ना देखा सरकारी मान्यता प्राप्त ती गुंडागिरी एका देवस्थानान पालकेक आमचे भंडारी समाजाचे लोक थंय वयता जवळ 2-3 लोक भाविक म्हणटा तेका आनी तेज्या अगेन्स्ट थंयचे 400-500 लोक त्या दाण्यांक खळयेलान भितर सरता अचानक एका इन्सिडेंट कसो म्हणटलो तूं हे खंय नियोजीत आयोजीत आनी प्रायोजीत केल्लें सरकारान हें षडयंत्र भंडारी समाजा विरुद्ध हो खरो म्हणचे जाल्यार सरकाराचो निशेध करच्या बरोबरूच जे आमचे स्थानिक लिडर आसा पळय जे बीजेपीन आपल्या गोठ्यान बांदलेले आसा उदाहरणार्थ रवी नायक म्हण सुभाष शिरोडकर म्हण आतां विद्यमान खासदार आनी उमेदवार भाजपाचो उत्तर गोंयचो श्रीपाद नायक म्हण ह्या इन्सिडेंटा बद्दल हे घडणुके बद्दल एक भ्र काडूंक ना खरो निशेध हांव तेंचो करता एक भंडारी समाजाचो हांवूय तरणाटो म्हाका एक लागून गेल्लो भंडारी समाज कितें जाल्लें आसा पळय निंदनीय आसा जेन्ना आमी थंय पळयलें की जेन्ना जी घटना घडली आनी थंय सगळे भाविकूय आसलेले पूण पुलीसूय संख्येन चड आसलेले पुलीस आसतना हे अशें घडप म्हणजे अरे तुका सांगलें न्हू प्रायोजीत आयोजीत आनी नियोजीत म्हणून हेजो अर्थ कितें पुलीस ज्या अर्थान ते चपलां आनी बूट घालून जेन्ना देवस्थानान प्रवेश करता त्यांच्या प्रमुखाचो निशेध करपाचो त्या वेळार जो एसपी असलो तेका थोडी अक्कल आसपाक जाय आसली बाबा मंदिरान प्रवेश करता आसतना आपले बूट आहा ते काडपाक जाय म्हणून जेन्ना व्हडले व्हडले VIP सुद्धा जेन्ना मंदिरान प्रवेश करता त्यांच्या बरोबर जे सेक्युरिटी आसता न्हू ते बूट काडल्याशिवाय केन्नाच प्रवेश करना खरो म्हणजे तेंचो डबल निशेध करपाक जावो पुलिसांक आनी ते CRF जे आसले पळय आमचे फोर्स आसले ते भितर ड्रेस घेवचो बूट घालून भितर गेले कशे देवस्थानान आमच्या म्हणजे खरोच आता म्हाका दिसू लागलें कितें हिंदू खत्रे भितर खरो आसलो जाल्यार पयर तो अरवणे देवस्थान जेन्ना आमी खासदार श्रीपाद नायक हे BJPचे आसा आनी थंय कमिटीनी तेजो निशेध केल्लेलो आनी खंय तरी कमिटीन स्ट्रेट आव्हान केल्लेलें आहा एक खेपो ते मतां मारचे ना पळय मारचे ना आनी मारतलो विशय वेगळो आसा भंडारी समाज आयज जवळ जवळ गोंयान 6.5 लाख आसा डिसायडिंग फॅक्टर ऑफ भंडारी समाज ह्या राजकारण्यांनी प्रत्येक वेळे भंडारी समाजाचो आपल्या राजकारणा खातीर फायदो घेतलेलो आसा दिलें कितें भंडारी कांयच ना फक्त जय भंडारी कितें आमचो भंडारी मातसो फुर्र करपो हय म्हणटा धांवता आतां भंडारी समाज हुशार जाल्लो आसा आनी हो वेळ योग्य आसा हेका धडो शिकोवपाक कारण ही जी राजकारणाची रीत आसा प्रत्येक फावटी भंडाऱ्यांचो वापर करप आनी आपूण सत्तेर बसप भंडाऱ्यांक दिलें कितें कांय ना शून्य आप भरो आनी लोक मरो ह्या भंडारी समाजाचे काही लिडर आसा पळय आमचे मान्यता प्राप्त लिडर जे बीजेपीच्या गोठ्यान बांदलेले आसा पळय त्यांच्या बद्दल हांव तुमकां सांगताय जेन्ना आतां लोकसभेचे दोनी कॅन्डिडेट काँग्रेसीन डिक्लेअर केलेल्या इंडिया अलायन्स सपोर्ट करता कशें पळयता ह्या घडणुके वरसून पळय बदल हो घडपाकूच जाय उत्तर गोंयांत श्रीपादाक 25 वर्सां लोकांनी दिली 25 वर्सां सादी गोष्ट न्हू ती त्या 25 वर्सां श्रीपादान कितें डिलिव्हरी करपाक लोकांक दवरपाक जाय आसलें न्हू इतकी वर्सां तो विविध सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे पोर्टफोलिओ भोगता सगळे तरेचे आसले वित्त मंत्रालय नागरी उड्डाण मंत्रालय म्हण तेजे आयुष मंत्रालय म्हण टुरिझम म्हण आर्ट एंड कल्चर म्हण त्या डिपार्टमेंटान श्रीपाद भोवन कितक्या भुरग्यांक उत्तर गोंयच्या कामाक लागले म्हणजे उत्तर दिवचें न्हू सादो सरळ प्रश्न आसा आनी हो प्रश्न प्रत्येकान करप प्रत्येकाचो हक्क आसा जर 25 वर्सांक तूं 25 भुरग्यांक तर कामाक लावंक शकना जाल्यार येणाऱ्या काळांत तूं कितें करतलो तेका लागून बदल हो घडपाकूच जावो